आयज आमी येयल्ले तुमकां अपडेट दिवपाक गांवचो जो सर्वे नंबर 302/39A हांगासर जो प्रोजेक्ट चल्ला तेजेर आमी आतां कंप्लेनी फायल केल्ल्यो सगळे जाले, सगळ्याक इनवॉल्व जाले. डेप्युटी कलेक्टरान सुद्दां तेंचेर आतां फायल केल्ली आसा. आनी आयज आमकां सकाळी अशी गजाल कळ्ळी की हांगासरले पत्रे काडप चालू आसा म्हणून. तुमी पळोवंक शकतात फाटल्यान कसो कितें हिल कटींग केल्लो आहा तो. आनी ते पत्रे काडले आनी आतां तेंचे फुडलो प्लॅन कितें आहा तो कळना. तेंच्यांनी हांगासर मातशें वायडनींग केल्लें रस्त्याचें आपल्या हिसपान म्हणून. आनी ते करून ते आतां पत्रे भितून मारतात काय ते आतां बंद करून वयतात हे आमकां कांय खबर ना. ते आनी थोड्या दिसांनी कळटलें. पूण पंचायतीक, सरपंचाक, सेक्रेटरी हांकां विचारूंक सोदता, बाबा तुमी हे इतलें करतात, तुमचे कडेन आमी येयले, गांवकार येयले, सगळे केले आनी आयज तुमच्या उतराक तुमच्या लेटराकूय व्हॅल्यू ना. आनी फाटल्यान तुमी इतलें सांगून सुद्दां काम कशें चलता तें तुमी पळयात. आमी हेजेर कंटिन्युअस अपडेट घेता आनी हो प्रोजेक्ट जाता इतल्या बेगीन बंद करपाचे मार्गार आहात. पूण हितून आमकां जो हेल्प जाय आसलो तो पंचायती कडल्यान आयज मेळ्ळो ना. सो पंचायतीकूय सांगूंक सोदता, तुमी इतली लेटरां केल्यात. आमी जेन्ना तुमकां एक ते दीस मनोज पंचायतीन येयले, आमी सगळे पंचायतीन येयले आनी फोर्सफुली तुमकां लेटर काडपा लायले, स्टॉप ऑर्डर काडपा लायली. तुमी तेजेर रस्त्याचेर स्टॉप ऑर्डर काडल्यात, प्रोजेक्टाचेर काडूंक ना. आनी आयज खंय तरी इन्स्पेक्शन जावपाचें आहा त्या टायमार तेंच्यांनी आतां पत्रे काडले आनी कितें तरी आपल्या हिसपान करतात ते.